Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. हांगा कितें जालें घराच्या फाटल्यान कितें जालें तें? सर रातचो 2 सुमार भरपूर वारो येयलो आनी पावस, तेका लागून आमी न्हिदले आसतना आमकां तें कांयच कळ्ळें ना. आनी सामको आवाज, पत्र्याचो आवाज कितें उडून वयता म्हण कळना आनी कितें जाता म्हण कळना, इतलो सामको पावरफूल वारो सामको. तेका लागून मागीर लायट घेवन जर भायर जाल्यार घराचेर रूख पडलो आसा आनी लायट बी कांयच ना, सामको काळोख सगळ्याक. तुमी खंयच्या घरांत आसलेली? आमी ह्याच घरान न्हिदले आसले भितर. हो कसलो रूख पडला तो? हो आंब्याचो. तो ते सायडी पडपाचो, कसो हे सायडी पडलो म्हण तें आमकांय कळ्ळें ना. सद्या आतां अंदाजे नुकसान सुमार कितलें सुमार जातलें? सद्या 10 हजारांचें नुकसान आसा तेका, स्टेटमेंट करपाक सगळें हें पळयता जाल्यार. ते रातचे अकस्मात मरे वारो येयलो, भरपूर मोठो वारो. वारो येवन सोमतें पत्र बित्र हें घायिल्लें पळय, हें केलें तेका शेडी वयल्यान तें बी सगळें उबोन ते सकयल्यान एक हें केल्लें, शेड घायिल्ली ती गेली. आनी ते हें घर आहा हेवटेच्यान एक, तें घराचेर पडल्यार तें सामकें डेंजर आसलें. तें घरा नळे बिळे सगळें फुटून वयता आसलें. पूण असो वारो येयलो की सोमतें कांयच हें ना, तें पळय तेवटेच्यान सगळें फोडून उडयलां, सगळें गेलें मोडून. गाडयो आसल्यो 2 पना, ते गाडयो बी बरें सेफ जाले तरी. कितल्या सुमार जालें हें? हें 2:30 कितलें. बाकी कडेन पावस भरपूर पडलो, पावस बीन पडलो काय? पावस ना, पावस कांयच ना, फकत वारोच. साम थांबून आसतना वारो सारको 5 पर्यंत वारो चालू आसलो. कितल्यान सुरू जाल्लो? 2:30 कितल्यान स्टार्ट जाल्लो, पूण तेजे पयलीं 9 स्टार्ट जाल्लो, पूण तितलो मोटो नासलो. आनी मागीर एकदम मागीर बंद जावन रातचो 2:30 परतून स्टार्ट जालो. आनी ह्या गांवांत आनी कितें कितें कोणा कोणाचें नुकसान जालां? हय, कांय लोकां आनीक गेले आहा खूब जाणांचें. तें पळय थंय एक शेड घायली ती सोमती पडली जावन त्या घराचेर पडून आसा. आनी आतां पळय तें एक आमगे बेश्टी खोप कशी लांकडाची केल्ली ती पत्रे घालून ती गेला. हें आंब्याचें कलम लागल्लें तें कंप्लिटली सगळीं सकयल तोरां निरपणस आहा, होय निरपणस लागलो, सगळें निरपणस सकयल पडलें आल्यान. थंय आनी एक कलम आहा आमगे आंब्याचें, तीं सगळीं हें भरून हाडून दवरलां, पाटे भरून सगळीं सगळें पनान पण.